मोगाच्यानो शिंपींतलीं मुतयां आयकूंक तुमकां येवकार. सॅमी मॉरिस नांवाचो आफ्रिकेचो दुबळ्या घराण्यांतलो सादो तरणाटो अमेरिकेक शिकपा खातीर पावलो आनी अमेरिकेन ताका इंडियान प्रांतांतल्या टेलर युनिवर्सिटींत एडमिशन मेळ्ळें. आतां ताका हॉस्टेल सुविधा जाय आसली देखून तो युनिवर्सिटीच्या प्रेसिडेंटाक वचून मेळ्ळो. प्रेसिडेंटान सॅमीक विचारलें, तुका कसलें कूड जाय? तेन्ना सॅमीन ताका म्हणलें, सर, हॉस्टेलान जें कूड कोणाकूच नाका तसलें कूड तुमी म्हाका दियात, म्हाका उपकारतलें. प्रेसिडेंट उपरांत आपल्या एका इश्टाक म्हणालो, सॅमीचीं उतरां आयकून म्हजे दोळे भरून आयले. कोणाकूच नाका असलें कूड आपणाक दिल्यार उपकारता अशें तो म्हणालो. हांव ह्या युनिवर्सिटीचो प्रेसिडेंट, हांव तसलें कूड घेवंक तयार आसां वय? हांव तयार ना. पूण वो आतां नवो विद्यार्थी वेगळें कितेंच मागना. कितें कोणाक नाका तें तुमी म्हाका दिल्यार हांव घेतां. इतलो वो सादो तरणाटो. ताचीं उतरां म्हज्या काळजाक लागलीं अशें प्रेसिडेंट ताच्या इश्टाक म्हणालो. सॅमी मॉरिस सादो कित्याक ताच्या घरा ताचे आवयन हें खालतेपण खालतिकाय ताका शिकयल्ली. आवय ताका सदांच म्हणटाली, पुता, जिवितांत व्हडपण घेनाका. आमी दुबळीं मनशां, आमी सादीं मनशां, आमी सादेपणान जियोया. आमचें चिंतप, आमचें उलोवप, आमची चाल सदांच खालतिकायेची आसूंक जाय. आनी हें खालतिकायेचें जिवीत देवाक मानता अशें ती आपल्या पुताक सांगताली. आनी आवयच्या उतरांचो प्रभाव सॅमी मॉरिसाचेर पडलो आनी सॅमी मॉरिस जिवितांत सदांच खालतो जावन उरलो. खालत्या मनशांक देव उंच काडटा आनी गर्वी मनशांक सकयल उडयता अशें आमकां जेजू म्हणटा. देव सदांच खालत्या मनशांक विंचून काडटा. जे आमी आतां व्हडले व्हडले मनीस म्हणटा पळय, महान मनीस, चडशे ते मनीस आदीं ल्हान आसले, दुबळ्या घराण्यांतले सादे मनीस. शिकप सयत तांकां चड नासलें. तसले मनीस जिवितांत वयर सरले ना. आतां आमी थॉमस एडिसन म्हणटा, जाणें हे आमचे वीज दिवे सोदून काडले, हे आमचे मायक्रोफोन वादी आमी टेप रेकॉर्डर वापरतले, हें सगळें ताणें सोदून काडलें. असलो संवसारार फामाद विज्ञानी. पूण आमी जाणा ताका शाळेंतलो घरा धाडलो. कित्याक? तो गड्डो, ताका शिकूंक जायना, उपकारना अशें ताका घरांतलो शाळेंतलो टिचरीन घरा धाडलो. पूण ताच्या आवयन आपल्या पुताची ताकद वळखून ताका धीर दिलो आनी थॉमस एडिसन व्हडलो विज्ञानी जावंक पावलो. आमच्याय जिवितांत आमी व्हडपण घेवची गरज ना. सदां आमी खालती जाणा जियेतना हेरांक आमची खालतिकाय बरी लागता. खालती मनशां सदांच खुशाल जियेतात. कोण व्हडपणान गर्वान जियेतात पळय, तांकां इश्ट इश्टिणी चड मेळनात आनी मेळ्ळ्यार ती तांच्याच पावंड्याची. खालत्या मनशाची इश्टां सदांच चडशीं खालतींच आसतात.
खालतिकाय एका सुगुणी बऱ्या गुणांच्या मनशाचो मुखेल गुण. देव आमचे पासत खालतो जालो, आमच्या मोगान तो मनीस जालो आनी ताका आमी जेजू म्हणटा. देव जर तर इतलो खालतो जाता, ल्हान जाता, एका सुताराच्या घराण्यांत जल्म घेता, तर आमी खालतेपण घेतल्यान कितें वायट आसा? म्हणटच आमी आमच्या जिवितांत कितलीं जर वयर सरूं पूण सदांच खालती रावया, मोवाळ मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.